नमस्कार येवकार तुमकां. आमकां खबर आसा की गोंयांत सद्या इशू जाता तो म्हणल्यार टायगर जी वागीण अगलोट सांकोट हांगासर मेल्ली त्या वाघिणीचो आनी तिची डेथ जाल्ली ती म्हणल्यार आमकां ज्या प्रमाणे राजन सरान आमकां म्हायती दिली त्या प्रमाणे 2 मे आनी आयज तारीख जावन आसा 8 मे. सो जवळपास 6 दीस जाल्लेले आसा. अजुनूय तेजो रिपोर्टाची म्हायती येयलेली ना. राजन सर तांकां फोन करपाचो ट्राय करता. DCF तांकां DCFाक तेंच्यांनी सुरवातीक इन्फॉर्म केला डेथ जाल्ली तेन्ना, बट ते रिप्लाय दिना. सो एकंदरीत रिपोर्ट कित्याक डिले जाता ते आमी जाणून घेवपा खातीर खुद्द आमच्या बरोबर आसा राजन सर. सो तेंचे कडल्यान जाणून घेतले की रिपोर्ट डिले करपाचें कारण कितें काय म्हणून. फर्स्ट ऑफ ऑल सर वेलकम तुका परत एकदा. तुमी सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसता DCFाक म्हायती दिल्ली की ती वाघिणीची डेथ जाल्या म्हणून. सो त्याच्या उपरांत रिपोर्ट येवपाक इतलो विलंब कित्याक जाता? आता डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट नॉर्थ गोवा डिव्हिजन टेरिटरी आणि वायल्ड लायफ असे दोन्ही चार्ज ज्या मनशा कडेन आसा जीस वारके तांकां ही गजाल हांवें सांगली. सांगपा फाटलें एक कारण कित्याक तेचे कडेन दोन्ही चार्ज आसा, टेरिटरीचो चार्ज आसा आणि वायल्ड लायफ डिव्हिजनाचो चार्ज आसा. पूण कशें आसा की जेन्ना ही म्हायती दिली त्या मनशाचें कर्तव्य आसा की बाबा फुडें कितें जालां त्या संदर्भान म्हायती दिवपाची. हांवें ताका संपर्क सादपाचो जवळ जवळ 3-4 वेळा प्रयत्न केलो फोनाचेर आनी ताका मॅसेजी घातल्यो, जाल्यार ताका कर्टसी म्हणून सुद्दां उत्तर दिवपाची कशीच शिस्त ना. आनी म्हाका कळना की सरकार हो आपालिपाचो खेळ जो आसा तो कित्याक लागून खेळटा. गोवा सरकार न्हू हे वाघ जे आसा तेचें अस्तित्व जे आसा तुमकां अमान्य आसा ते बरोबर आसा, पूण एखाद्या वन्यजीवाक जाका भारत सरकार भारताची राज्यघटना सर्वोच्च शिखराचेर प्राणी आसा म्हणून संवर्धन करता, संरक्षण दिता. 1972चो कायदो जो आसा ताका शेड्यूल 1 एनिमल म्हणटा आनी अशा जनावरांच्या संदर्भात त्याचो मृत्यू जाला की त्याची हत्या जाल्या की शिकार जाल्या ह्या संदर्भात सुद्धा खुलासो करपाक आमचे सरकारी यंत्रणा तयार ना. म्हणून कितें म्हणपाचें तेच कळना. एकंदर आता काल खबर कळ्ळ्या त्या मानान हो जो रिपोर्ट आसा तो गोवा सरकाराक सादर केलेलो आसा. पूण गोवा सरकाराक रिपोर्ट जरी सादर केला तरी स्थानीक पातळी वयले जे वन खात्याचे अधिकारी आसा तांकां तसूभर सुद्धा म्हायती ना. आनी ह्या संदर्भात पत्रकार जे आसा ते म्हाका विचारणा करता जाल्यार हांव तांकां स्पश्टपणान सांगलां की म्हाका ह्या संदर्भात कितेंच म्हायती ना आनी हांव परतो परतो यत्न करीत आसा तांकां म्हायती दिया म्हणून सांगपा खातीर, जाल्यार कोणूच म्हायती दिवपाक तयार ना. एकंदर हे प्रकरण जे आसा हे प्रकरण सरकार खंयच्या टोकार व्हरपाक सोदता ते बी कळना. वन मंत्री जे आसा तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की आपूण PCCF कमल दत्ता हांकां ह्या संदर्भात अहवाल दिवपाक सांगतालो, पूण PCCF कमल दत्ताकूय फोन केलो जाल्यार ते बी ह्या संदर्भात कांय म्हणजे उलोवपाकूच तयार ना. म्हणजे हे सगळे आमकां जे आसा ही लोकशाहीची पारदर्शकता अशें सरकार परते परते सांगता. हे पुराय तरेन सरकारान स्पश्ट करपाचें आमकां पारदर्शकता मानपाची ना, आमकां लोकशाही मानपाची ना. आमकां ज्या पद्दतीन दिसता तशें आमी कारभार करताले म्हणून एकंदर हे वाघाचें अस्तित्व जे आसा हे नाकारपाचो प्रयत्न जो आसा तो गोवा सरकार परतो परतो करत आसा. आनी एकंदर ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान म्हाका कळना की 2 मे दिसा हांवें ही म्हायती दिली म्हणून त्या अधिकाऱ्याचें कर्तव्य आसा की बाबा DCF. फुडें जो DCF आसा तेणी म्हाका ती परती कितें गजाल जाल्या ती सांगपाक जाय आसली. कारण फर्स्ट इन्फॉर्मंट हो हांव आसलो, पूण आयज मेरेन तो जीस वारके परतो परतो फोन करून ताका प्रतिसाद दिना. म्हणून आता करपाचें कितें तें कळना की आता तेंच्या दारार वचून उपोशण बी करपाचें काय कितें अशी सरकार आशा बाळगता कितें म्हाका कळना हें. आनी तशी जर सरकाराची इच्छा आसा जाल्यार आमी उपोशणाकूय बसपाक तयार आसा. सरकार जर ह्या संदर्भात जर कितें खुलासो करिना ह्या 2-3 दिसांक जाल्यार ती उपोशण बसपाची पाळी सरकारान म्हाजेर हाडपाची न्हू अशी हांव विनंती करता सरकाराक. कारण तुमी पुराय चुकीच्या पद्दतीन हो सगळो कारभार जो आसा तो हाकतात आनी एकंदर तुमी हे सगळे जे ज्या पद्दतीन कितें करतात न्हू ती पुराय चुकीची पद्दत आसा. आता 3 कडल्यान डॉक्टर येयल्ले आसा, नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटी, त्या शिवाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गोवा आनी एनिमल हजबंड्री गोवा अशे 3 डॉक्टर आनी शवचिकित्सा जी आसा ती नेचर इंटरप्रिटेशन सेंटर मोले हांगासर केली. आता ही शवचिकित्सा जाल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जो आसा आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे करपाच्या नदरेंतल्यान सरकार सगळे दावे करतात, परंतु एकंदर
हे प्रकरण जे आसा हे प्रकरण ना बेंगलोर ऑफिसाक खबर, म्हणजे हे बहुधा हे नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटी नवी दिल्ली जी आसा थंयच्यान डॉक्टर येवन हे सगळे शवचिकित्सा जी आसा ती केल्लेली आसा. आनी सर ताका- म्हाका दिसता वेस्टर्न रिजन आहा ते बेंगलोराक वचपाक जाय, सो दिल्ली कशी आता कशें आसा की सरकार जे आसा तांकां स्पश्टपणान जेन्ना काम करपाचें ना, खरें म्हणजे वेस्टर्न डिव्हिजनाचे ऑफिस जे आसा ते बेंगलोर आसा. म्हणटकूच नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटी बेंगलोर जे आसा तेंच्यांनी हांगासर येवन ही शवचिकित्सा आनी फुडली चवकशी करपाक गोंय सरकारच्या मदतीन काम करपाक जाय आसलें, पूण तशें हांगासर कितें जाल्लें पळोवपाक म्हणजे तांकां कांयच कळोंक ना अशें म्हाका अधिकृत सुत्रा कडल्यान म्हायती जी मेळ्ळ्या तेचे वयल्यान स्पश्ट जाता. एकंदर हे सगळे जो कारभार आसा तो कशा पद्दतीन चल्ला तेच कळना आनी ताका लागून खूब दुख्ख जाता. आनी सरकार जे आसा सरकारान आपली ह्या संदर्भातली भुमिका जी आसा ती स्पश्ट करप चडांत चड गरजेचें आसा. सर तुम्ही सांगले की DCF जो नाव सांगले तुम्ही जी सारखे, सो हो तुमचे हेच्या पयलीं असो तुमकां फोन केल्यार रिसीव करतालो काय तसोच पयलीं पासून तो रिसीव ना करी ना म्हणलो? केन्ना केन्ना करतालो, केन्ना केन्ना फोन घेतालो, कारण ओंकार जेन्ना हत्ती गोंयान येयलो त्या वेळार पयले फावट हांवें ताका सांगलें की गोंयान हत्ती येता जाल्यार तेणी ते हसनावरां येयले. आनी दुसऱ्या दिसा मागीर हत्ती जेन्ना मोपा त्या म्हणजे विमानतळाच्या परिसरान जेन्ना घुसलो तेन्ना हे सगळे थंय आपले गेले आनी कितें केलां ते सगळ्या लोकांक खबर आसा, कारण हांकां कोणाकूच कसलो हत्तीचो ना अनुभव, ना वागाचो अनुभव, ना जंगलाचो अनुभव. कारण आयज पर्यंत डेप्युटी कन्झर्वेटर ह्या नात्यान ह्या मनशान सुर्ला ते गोळायीळ पर्यंत चलत वचपाक जाय आसलें, कारण हेच्या पयलींचे जे अधिकारी आसले ते चलत वयताले, पेट्रोलिंगाक जाता काय ना, वॉच टॉवराचेर मनीस आसा काय ना, हे सगळे एंटी पोचिंग स्क्वॉड आसा तो कार्यान्वीत आसा काय ना, हे सगळ्या गजालीची पळोवणी जी आसा ती DCF वायल्ड लायफ आसा तेणी करपाची आसता. पूण ह्या संदर्भान हो अधिकारी जो आसा तो कांयच करिना. म्हाका दिसता ताका सरकारान आदेशूच दिल्लो आसा की तूं हें काम करप ना, तूं फक्त टेरिटरीचें काम पळय म्हणून. आनी आमच्या कडेन IFS ऑफिसर आणखी भल्लाले आसा गोंयान बेकार आसा, तांकां कित्याक काम दिना, किंवा गोंयचे कॅडराचे ऑफिसर आसा तांकां कित्याक काम दिना हेच कळना. सरकार एकंदर पुराय तरेन चुकीच्या पद्दतीन वागता हे हेतूंतल्यान स्पश्ट जाल्लें आसा. अरे म्हाका सांगा तुम्ही म्हटले की IFS आसता हय. तांकां तिथे आमी म्हणटा आसतात की IPS IAS IFS असो हे सदांच आमकां पळोवपाक मेळटा की जाय तितले क्षमतेन काम करिना. सो तशेंच परिस्थितीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जाल्ले IFS आहा तांकां ज्ञान ना, आनी कारण स्थानीक पातळीचेर जावं जे RFA हांकां नियुक्त करपाची गरज अशी तुमकां दिसता ऑन फील्ड? कशें आसा न्हू, फिल्डाचेर रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर जे आसता ते असतात, पूण अधिकारी म्हणून जी जबाबदारी जी आसता आनी म्हत्वाची भुमिका जी आसा ती इंडियन फॉरेस्ट सर्विसाचे अधिकारी जे दिल्लीच्यान येता ते पळयता. पूण गोंयान कितें जाल्लेलें आसा तांकां काम करपाकूच वरिश्ठ नेतो जो आसा राजकीय तो तांकां दिना, आनी ताका लागून ते भियेतात. आपल्यो कर्तव्यां कितें आसा हांकां पुराय जाणीव आसा, पूण जेन्ना मंत्री जो आसा किंवा वरिश्ठ राजकीय नेतो जो आसा तो तांकां धेकणे घालता तेन्ना त्या संदर्भान तेंची भुमिका जी आसा ती नरो वा कुंजरो अशी भुमिका जाल्लेली आसा. आनी ताका लागून वन खातें जें आसा हें गोंयान दुर्बल जाला. हेच्या पयलीं हांवें बरेच DCF आसले, PCCF आसले, तेंच्या कडेन आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना ते आमकां बऱ्या रितीन सहकार्य करताले. पूण आतां फर्स्ट टायम गेली 1-2 वर्सां जालीं अशा प्रकारचे अधिकारी गोंयान येयल्लेले आसा जेंकां रान जळटा ती म्हायती दिली जाल्यार ते सामके निर्डावलेले आसा, तांकां कांय सोय सुतक ना. आनी वाग मेलो त्याच्या संदर्भानूय त्या लोकांक बेफिकीरता जी आसा, बेजबाबदारपणा आसा तो आमकां स्पश्टपणान दिसून येता. थँक्यू सर. जशें तुम्ही ऐकले की सरान सांगले त्याप्रमाणे सध्या गोंयाचे IFS ऑफिसर असो कोण असो ते सध्या तांकां DCF आहा तेंच्यांनी राजेंद्र सरान सगळ्यान पयलीं जो वाघीण मेल्ल्या उपरांत कॉल केलो तो DCF जी सॉर्गे तो तेंचो कॉल रिसीव करना. PCCF कमल दत्ता तेंचो कॉल रिसीव करिना. रिपोर्ट कितें जाला काय म्हणून, कारण एक कटेसी कॉल आसा, कारण ज्या मनशान तुमकां सांगला बाबा वाघीण मेला ताका परत कॉल बॅक करप, कारण तेंच्यांनी तांकां फोन केलो मेसेज केले कांयच रिप्लाय ना, जाल्यार सरकार कितें लिपोवपाक सोदता काय हो प्रश्न निर्माण जाता. कारण वाघ हे 6 वाघ आता टोटल मेले तरी आसतना राजेंद्र सर स्वतः काम करता, तांकां मानधन बी तशें कांय मेळना, ते आपले पयशे म्हणून स्वतः गाडी घेवन ते वचून फिल्डार वचून पळयता, तरी आसतना सरकार तांकां रिपोर्ट दाखोवपाक कित्याक आपालेवपाक करता काय हो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. सो आतां आमकां पळोवचें पडटलें की जशें सरान सांगलां त्या प्रमाणे ते म्हणटा की गरज पडल्यार आमी उपोशण करतले,
बट आमी फाटीं सरचे ना, कारण अशा तरेचे रिपोर्ट आहा तो आपालिपाय करपाक करना, तो खुद्द सगळ्या लोकां समोर येवपाक जाय अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. आतां आमी पळोवया की सरकार केन्ना हो रिपोर्ट आउट करता, तेन्नाच आमकां कळटलें की प्रत्यक्षान कितें जाल्लें तें. तोपर्यंत तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.